जुवांवचे सुवार्थेंतलो सव अध्याय वाचतल्याक कांय रोवन काडची गाय मती घेत आयल्यार नवाल ना. जुवांव सांगल्ल्यांत सांगता, चाबल्ल्यांत सापता वा रोवंत काडता म्हणून कोण सत मानता ताका सासणीक जिवीत मेळटा. जेजूक खावंक जाता तर खावचें म्हळ्यार कितें? थोड्यांनी तक्षण भोव पवित्र येवकरिस्तांत जेजूक खातांव म्हूण चिंतून जालें. जुवांवच्या सव्या अध्यायांत येवकरिस्ता विशीं जुवांव वा जुवांवचो जेजू उलयले म्हणच्या विशीं जाणाऱ्या मदें एकसारको अभिप्राय ना. जेजूकच सत मानिनासलेल्यांनी येवकरिस्तांतल्या जेजूक सत मानूंक जाता? जेजूक सत मानतल्यांक मात्र येवकरिस्तांत ताची हाजरी अर्थाभरीत. जुवांव भोव मूळ गजालीक वत्तू दिता. हांगासर खावचें म्हळ्यारच सत मानचें. जेजू खाण जाताना ताका खावचें सतमान जाता. जेविनासतना रावुल्ल्यांक जेवणाचें म्हत्व कळटा. सर्गाकय पोटांतल्यानच वाट, म्हणजे पोटाची भास समजल्ल्याक मात्र जेजूची आनी सुवार्थेची भासय समजता. पोटाची भूक थांबयनासतना कशें वाचना तशेंच जेजूचेर सत मानिनासतना जिवीत ना. खाण केल्लीं मरतात, जेजूक केल्लीं वा जेजूक सत मानिल्लीं मरंच नात, कित्याक ती सासनाक जियेतात. जेजूक सत मानच्यांतलो विशेश फायदो सुवार्ता आटापता. सासणीक जिवीत आशेवन जेजूक खावच्यांत मात्र हो फायदो दिसता. परत जेजूक खावचें म्हळ्यार